science was his most notable contribution to library science and the development of the first major analytico-synthetic classification system, the colon classification. He is considered to be the father of library science, documentation and information science in India, and is widely known throughout the rest of the world for his fundamental thinking in the field. His birthday is observed every year as the National Librarians' Day in India. I now call upon Curator of Central Library, Mr. Carlos Fernandez, to escort the guests to the dais. Mr. V.B. Hubli, ex-Curator, State Central Library; Mrs. P.A. Rodrigues, ex-Curator, State Central Library; Mr. Madhav Borkar, ex-Director, All India Radio Panjim; Dr. Tiakan D'Souza, Head of the History Department of Universidade Lusófona de Humanidades e Tecnologias, Lisbon; Mr. Ashok Parab, Deputy Director, Art and Culture; Mr. Kosambi, AAO, Art and Culture. Today, at this moment, we have the privilege of having two ex-curators, Mr. V.B. Hubli and Mrs. P.A. Rodrigues, and present curator, Mr. Carlos Fernandez, with us on the dais. I now request Mr. Carlos Fernandez, curator, to welcome the guest. Semestang Borodistiu, very good morning, namaskar. आज आमचो लायब्ररीनाचो ग्रंथपालांचो दीस आनी आमी सगळीं जमल्यांत हो दीस मनोवपाक. हो दीस आमकां सगळ्यांक आमची काम कितें फुडें तें जागोवन दिता, त्याची आठवण करून दिता. तेन्ना आयज हो दीस आमी मनोवपाक आमकां आमचे मदें लागल्यात एक्स क्युरेटर जो 1994 रिटायर जालो. तो आयज आमकां मुखेल स्वर म्हण लागला. ताका हांव सगळ्यांच्या वतीन डायरेक्टर आर्ट एंड कल्चर आनी सगळे लायब्ररीन वतीन ताका प्रोग्रामाक येवकार दिता. तशेंच आमचे मदें मानाचे सोयरे म्हणून बाब माधव बोरकार आसात, एक्स डायरेक्टर ऑफ ऑल इंडिया रेडिओ, बरो कवी आनी रेग्युलर लायब्ररी विजिटर फॉर लास्ट 4 decades. सगळ्यांच्या वतीन तांकां येवकार. स्पेशल इन्वायटी म्हणून डॉक्टर तितन डिसोजा आमचे मदें आसात, हिस्टोरियन, ऑथॉरिटी इन द वर्ल्ड हिस्ट्री. आय रिक्वेस्ट ऑल ऑफ अस टू गिव अपलॉड टू हिज प्रेझन्स हियर. वी आर प्राउड ऑफ हिम. आमचे मदें आसात डेप्युटी डायरेक्टर आर्ट एंड कल्चर. सदांच एक गायड आमकां गायडींग दिवपाक लायब्ररी कशी डेवलप जावची. तशेंच आमचे डायरेक्टर प्रसाद लोटलीकर कशें कामाक लागून बिजी आसा. तांकां आमी सगळ्यांच्या वतीन आमी ताका हांगा येवकार दिवया. तशेंच आमचे मदें आसात AAO ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ आर्ट एंड कल्चर एंड सेंट्रल लायब्ररी. दोनी काम पळयता. उपदेश कोसंबे, बाब उपदेश कोसंबे सर, तुमकां येवकार हांगा. आनी नॉट द लिस्ट एक्स क्युरेटर, म्हाजी पयलींची क्युरेटर आसली मॅडम P.A. रॉड्रिग्स. तिणें जो लायब्ररीचेर बूक बरयला फ्रॉम 1832 to 2005, द हॅपनिंग्स ऑफ लायब्ररी, जेनेसीस ऑफ लायब्ररी, तिचा बूक रिलीज आसा. सगळ्या वतीन तिका आमी बरे बुकाचे आमकां सगळ्यांक बुका वरवीं ज्ञान मेळचें आनी आमचो बूक सगळ्यांक रेफरन्स टूल जावचो मागता. आनी तिका आमी सगळ्या वतीन त्या बूक रिलीजाचें कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा पयलींच आनीक बरो गुरुनीत येवकार. तशेंच आमचे मदें आसा सिनियर लायब्ररीयन आनी ऑल द लायब्ररियन्स फ्रॉम विलेज लेवल टू कॉलेज लेवल, सगळ्यांक हांगा गुरुनीत येवकार. देव बरें. Thank you, sir. I request our staff to welcome the guest with bouquet of flowers. Mr. V.B. Hubli. Maya.
Mr. Madhav Borkar, Dr. Theoton D'Souza, Mrs. Pia Rodriguez, Mr. Ashok Parab, Mr. Carlos Fernandez, Mrs. Suraksha Kulmule. Mr. Kosambe, sorry. Mr. Kosambe. Mrs. Suraksha Kulmule. Thank you. As a tribute to the father of library science, Dr. S.R. Ranganathan, let us all stand and pay homage to him by putting flowers and lighting the traditional lamp. I request Dr. Sasaf to please come. Dr. Tapasvi, Dr. Kengre, Dr. B.D. Cruz, and then it's Madam P.V. D'Souza. Yeah, please.
Thank you. श्री अशोक परब उपसंचालक कला आणि संस्कृती संचालनालय आमकां ताचे लागीं थोडी उतरां उलोवपाक. नमस्कार. अख्ख्या भारतभर आयज ग्रंथपाल दिन मनयतात. लायब्ररियन्स डे ह्या दिसाच्यो तुमकां सगळ्यांक हांव सुरवातीकच वर्ग दिता. आय कॉंग्रॅच्युलेट यू ऑन दीस लायब्ररियन्स डे. माचयेर उपस्थित आयचे मुखेल सोयरे एक्स क्युरेटर श्री व्ही.बी. हुबली सर, त्याच प्रमाण एक्स आकाशवाणी डायरेक्टर श्री माधव बोरकार, जे ज्येष्ठ कवी जावन आसात, लेखक आसात. त्याच प्रमाणे श्री डॉक्टर थिओतिनो डिसोजा, जे एक व्हडले लेखक जावन आसात. मागीर फुडल्या सुवातेर एक्स क्युरेटर बाय पी.आर. रोड्रिगीस, क्युरेटर म्हजे इश्ट श्री कार्लोस फर्नांडीस, आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटाचे ए.ओ. श्री कोसंबे आणि ज्येष्ठ लायब्ररियन बाय कुळमळे. प्रेक्षकांमध्ये उपस्थित एक्स डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन बाय सेल्सा पिंटो, त्याचप्रमाणे NIOचे लायब्ररियन बाय तपस्वी. हे सगळे लायब्ररियन, कला आणि संस्कृती खात्याच्या जी सेंट्रल लायब्ररी आसा ताचे सगळे लायब्ररियन्स, स्टाफ, डिस्ट्रिक्ट लायब्ररी आसा ताचे स्टाफ, वेगवेगळे तालुक्या लायब्ररीच्यान आयिल्ले सगळे स्टाफ, त्याच प्रमाणे NGO लायब्ररीज आणि विलेज पंचायत लायब्ररीज हांच्यान आयिल्ले सगळे लायब्ररियन्स, तांचे स्टाफ, ह्या सगळ्यांचे आयच्या ह्या लायब्ररियन्स ग्रंथपाला दिसा हांव स्वागत करता. दर वर्सा सेंट्रल लायब्ररी हो दीस मोठ्या उमेदीन मनयता आणि हो दीस मनयता आसतनाच एक ल्हानशी कार्यशाळा, ल्हानशे वर्कशॉप ते हांगा ह्या निमतान दवरतात. ताचो लाभ ह्या कार्यक्रमा उद्घाटना कार्यक्रमा नंतर तुम्ही घेतले. चड उलयना कित्याक खूब जाण उलोवपी आसात, पण 2-3 गोष्टी सांगूंक सोदता. एक म्हणजे लायब्ररियन्स डे आमी कित्याक मनोवपाचो. जे ज्येष्ठ रंगनाथन सर जावन गेले, त्यांच्यानी जे वेगवेगळे रूल्स ह्या लायब्ररीना खातीर आमकां दिले, त्याच प्रमाणे ती कोलन सिस्टम तांणी तयार केली आणि आमकां दिली. त्या निमतान बुकां कशी दवरप, बुकां कशी सांबाळप आणि बुकां कशी इश्यू करप हाचे व्हडलें भांडवल आमकां ह्या मनशान दिल्लें आसा आणि ते आमी फुडें पाळीत आसात. आणि एक गजाल सांगता की वाचक म्हणजे रीडर हो चड इम्पॉर्टंट आसता आणि ताका जर तुम्ही हेल्प करशात जाल्यार लायब्ररी फ्लरिश जावपाक किंवा लायब्ररी रिडींग कल्चर जावपाक खूब बरें दिसतलें, खूब बरें जातलें. तेन्ना हो तुम्ही मोठ्यो तुमच्या मतीन दवरचो की रिडींग कल्चर जर एस्टॅब्लिश करतले जाल्यार वाचकाक देव मानूंक जाय. जो वाचक आसा ताका बरे तरेन सर्वीस दिवंक जाय, बरे तरेन ताणें जर खंयचें बूक मागलें जाल्यार ते बरे तरेन सोदून ताका दिवंक जाय. आणि एक गोष्ट सांगूंक शकता की जे आमचे NGO लायब्ररीज आसा किंवा विलेज लायब्ररीज आसा थंय खुबशे आमचे लायब्ररियन म्हणजे ग्रंथपाल आणि सबसिडरी स्टाफ म्हणजे पिऊन बीन म्हणून काम करता, तांचे आता फुडें तांचे सॅलरीन तांचे ग्रांटान एनहान्समेंट जावपाचें आसा. सरकार ताचेर विचार करता आणि रोखडेंच हे तुमच्या मुखार तुमच्या मेरेन पावतलें हाच्या दृश्टीन सेंट्रल लायब्ररी आणि कला आणि संस्कृती खातें वावर करीत आसा.
परत एकदा आयच्या ह्या ग्रंथपाल दिना निमित्त तुमकां सगळ्यांक कॉंग्रॅच्युलेट करता, अभिनंदन करता आणि म्हाका ह्या सुवातेर 2 शब्द उलोवंक दिल्या बद्दल क्युरेटराचे आणि सेंट्रल लायब्ररीचे आभार मानता. देव बरें करूं. धन्यवाद. देव बरें करूं सर. The book Text, Tombs, Treasures, The Evolution of Goa's Publica Libraria, 1832 to 2005, by Maria Pia de Menezes Rodriguez, will now be released at the hands of IX curator Shri D.B. Hubli. Mrs. Maria Pia Menezes Rodriguez is the ex-curator of State Central Library, Panjab. After completing her second cycle de Liceo de Goa, she obtained her degree in science through the University of Bombay. She then opted for an education in library science and was the recipient of the SHPT School Prize for topping the Bileb Science examination of SNDT Women's University. With the aim of enhancing her professional career, she completed her postgraduate studies first in arts history and later in library science, both through the University of Bombay. She has participated in a number of seminars and conferences at the local, national and international levels and presented papers in the field of library science and on various historical aspects of Goa. She participated in the conference of Vasco da Gama in India held at the University of Sorbonne organized by Gulbenkian Foundation, Fundação Orient. After retirement, in 2010, she participated in the Indo-Portuguese conference held at the University of Dax, Marseille, France. Here, she presented a paper related to the newspaper collection of Central Library entitled Chronicling Goa, a historical journal and newspaper, the collection of State Central Library, Goa. On the same occasion, she participated and presented a paper on women in Goan journalism, colonial times, in a symposium held in Paris at the quarters of Gulbenkian Foundation. She was teaching a certificate course in library science, which was conducted by Gomantak Granthalaya Sangh. On one occasion, she also acted as the director for the course, was a visiting lecturer for the MLIS course conducted by Goa University, Talegaon. She was instrumental in conducting training programs for the library staff of Goa. I request Mrs. Pia Rodriguez to say a few words. Good morning, everybody. The chief guest of today's function, Mr. V. Hupli, who was my head during my tenure in Central Library. From Mr. Borkar, our regular library user since his childhood, whom I remember seeing him in uniform, people's high school uniform. Dr. Theoton, who was first of the Indo-Portuguese researchers with whom I came across during my tenure. Our Deputy Director, Mr. Parab, who had been kind enough
to sanction grant for my books. Your directorate was very kind enough for releasing grants for my publication. Mr. Kosambe, so thank you. Mr. Carlos for advising me to go ahead with the publication, and Sulaksha and all the staff members of Central Library who always cooperated with me. And I now wish all of you a very happy Librarians' Day. First and foremost, I thank the authorities of the Directorate of Art and Culture and Krishnadas State Central Library for giving me the privilege of releasing my book on this auspicious day, birthday of S.R. Ranganathan, father of Indian library science. 1892-1972 was. I pay my sincere tributes to this great personality who left no stone unturned to study the field of library science and make unique contributions in every aspect of librarianship: library classification, library cataloging, indexing, legislation. He wrote 60 books and about 2,000 research articles in his life. His ultimate aim was to attract the users to library and make the library user-friendly. Many of you may feel that the theories of Dr. Ranganathan are outdated, but this is not so. His theories, which are based on scientific principles, are accepted universally and are relevant even today, when computers and other developments in the field of telecommunication have changed the whole scenario. Referring to 5 laws of library science, which you can see there, writes David McNamee from University of Glasgow, UK. He writes, I quote, "We owe as much of a debt to Ranganathan today as we did when he first published his 5 laws in the 1920s. His laws remain relevant in numerous areas of modern library and information practice, and will continue to be reinterpreted by the profession for a long time to come," unquote. Now, coming to my book, I would like to tell you that this is my humble attempt to make the new generation in special and the public in general aware of the uniqueness of this library. The work traces the evolution of Goa's public library from 1832 to 2005 and its future challenges. The book contains chapters which offer a focus on the role of libraries, the history of these institutions in India, the evolution of the library movement of Goa, development of the first public library, and the changes which have taken place after 1961. The last chapter is on future challenges of the State Library as knowledge center. English translation of the order of establishment was provided to me by my friend, Mrs. Antonietta, who was a translator in the court, High Court. And a chronological list of those at the helm of library is given at the appendix. Mr. Gorkar, who has kindly accepted my request to review the book, will give you further details about the book. However, I would like to bring to the notice of my friends the uniqueness of this library. Just like Rome, which was not built in a day, so also the library collection has been built over the years from time of its establishment, for which the efforts and broad vision of my antecessors has contributed a lot. The collection of this library, comprising early imprints, manuscripts, historical journals, local newspapers, books on Goa and Indo-Portuguese history, 16th, 17th centuries, bibliographical rarities in Latin languages, make this library unique in whole of India. Though prior to Mr. B.B. Hubli, there was no library professional holding charge of the library, there were renowned personalities, writers, historians like Ismael Gracias, Anton Felix Pereira, to whom I pay my humble respects today. They made every effort to enrich the library collection and make it user-oriented.
They acquired knowledge of library procedures through books, so much so they used to publish bibliographies and library catalogs as per the standard procedures and maintain statistical records according to 10 major classes or Dewey Decimal. Like the father of Indian library science, they spared no effort to keep the library open for long hours and provide helping hands for using resources and services to fulfill the aim, books are for use. In order that every reader may have his or her book, they tried to develop the collection, keeping in mind the day-to-day and future requirements of its users, which included a mix of old and rare material as well as the latest material relevant to users. To enable every reader to have his book, lending services and libraries at taluk and village levels were started, with the ultimate aim of providing books at doorsteps. In order to save time of reader, reference service provided to users. The library as a growing, various efforts were made, being a growing organism for space, staff and collection. I would like to mention here the efforts made by Mr. D.V. Hubli to have additional space for the library, to have additional space. You will see the plans, and if you go through my book, how many plans were sent, but the matters remain unattended. All the building plan for this library was, plot was acquired during his tenure. Building requirements, space requirements were prepared by him. Though later on, successive curators had to update the brief, keeping in mind the developments in the field of library science. But sometimes whatever comes is for good, we say. God does for good, because perhaps the library building would have been outdated without the modern facilities. So anyhow, but his efforts are always, never should be forgotten to have this new building and also to build up the collection. My humble appeal to my young colleagues in profession to follow the footsteps of the father of Indian library science and to work for preservation, maintenance and proper use of this treasure house of knowledge, always recognizing the sacrifice made by our predecessors. Thank you very much. Thank you, Madam. I request Mrs. Sneha Malkanekar to introduce our guest. माधवराव बोरकार हांकां आमी सगळे गोंयचे लोक वळखतात. ते आमच्या लायब्ररीचे तळणी पिरायेंतल्यान आद्या पर्यंतचे वाचक. इतलो वेळ ते लायब्ररीत बसताले की ते लोकांक दिसताले की ते एक लायब्ररीचे स्टाफ म्हणून. तांची हांव थोडी भोव वळख करून दितां. 4 जून 1954 तारखेक जन्मल्ले श्री माधव बोरकार हांणी इंग्लीश आनी सौंदर्य शास्त्रांत पदव्युत्तर पदवी घेवन 12 वर्सां पर्यंत शिक्षक जावन सेवा केली. उपरांत आकाशवाणीत काम सांबाळून आयज गोवा आकाशवाणींतल्यान डायरेक्टर म्हणून निवृत्त जाल्यात. श्री बोरकार हांणी 1968 पासून कविता बरोवपाक प्रारंभ केलो आनी ताचे पयलेच कवन संकलन काव्यगुच्छ चवर प्रगटले. उपरांत वताच्यो सावळ्यो 1972, उजवाडाचो रूप 1975, पळजराचें दार 1986, यमन 1999, अव्यक्त्याची गणी 2002, सिफोनी 2012 अशी 6 कवन संकलन प्रगटले. तांणी श्री प्रभाकर माचवे हांणी बरयल्लें पुस्तक कबीर आनी श्री रवींद्रनाथ टागोर हांगेल्या कविताचो अणकार 101 कविता केला. हांकां सभार पुस्तकार फावो जाल्यात. वाटेच्यो सावळ्यो आनी पळजराचे दार ह्या दोन्ही संकलक गोवा कला अकादमी पुरस्कार लाभल्यात. 2001 यमन संग्रहाक साहित्य अकादमी पुरस्कार तशेंच 2004 101 कविता पुस्तकाक साहित्य अकादमीचो अणकार पुरस्कार लाभलो. गोवा राज्य सरकाराचो पुरस्कार 2007 आणि गोवा राज्य संस्कृती पुरस्कार 2012 मेळ्ळा. मणिपाळचे डॉक्टर TM ए पै प्रतिष्ठान, BM साळगांवकर प्रतिष्ठान, गोवा हिंदू असोसिएशन मुंबई, कोंकणी भाषा मंडळ आणि बिंब प्रकाशन गोंय हांचे तर्फे साबार सन्मान पुरस्कार मेळ्ळ्यात.
श्री माधव बोरकार हांची कविता भारताचे भौतिक प्रमुख भाषांनी आणि पोर्तुगीज भाषेत अणकार जाल्यात। हांव मागता माधवभाव आणि आयच्या विमोचन केल्ल्या पुस्तकाचेर आपले विचार मांडचे। माधव ह्या वेदीचेर हाजीर आशिल्ले सगळे मानिस्त, टेक्स्ट टोम्स ट्रेजर्स ह्या पुस्तकाच्यो लेखिका मारिया पिया, आमी पिया रॉड्रिग्स म्हणून वळखता, आनी हांगा हाजीर आशिल्ले सगळे ग्रंथपाल। सगळ्यात पयली पिया बाईक उनुनीत परबी फावता, कित्याक तर तांणी इतलें सुंदर पुस्तक आमच्या खातीर बरोवन आमच्या हातांत दिलां। पुस्तक म्हणटकीर एक एकदां आमकां तातूंत कितें आसा हाच्या पयलीं तें कशें दिसता हाकाय तितलेंच म्हत्व आसता, आनी जेन्ना पुस्तक पळयता तेन्ना ते कितले इतिहासीक म्हत्वाचे हाची आमकां कल्पना येता। हे पळयात, लायब्ररी म्हणजे एक सांस्कृतिक केंद्र। आज परिस्थिती अशी आसा की सांस्कृतिक केंद्रां ही वेगळी जाल्या, पूण खंयच्याय देशात तुम्ही समजा गेले जाल्यार थंयचे जे इंटेलेक्च्युअल क्लास जो आसा, बुद्धिजीवी वर्ग, ते सदांच ते शॉपिंग मॉल्स पळोवचे ना, ते खंयच्यो थंय लायब्ररी आसा, खंयचे बुक शॉप्स आसात, आनी तेच भशेन थंयचे म्युजियम्स, आर्ट गॅलरीज पळयतले। जो कोण गोंयांत येतलो अशा तरेचो मनीस, ताच्या हातांत जेन्ना हें पुस्तक वतलें तेन्ना ताका कळटलें की केदो व्हडलो इतिहास आमच्या ह्या गोंयाक आसा तो। एक ल्हानसोच अनुभव सांगता, हालींचोच म्हजो एक इश्ट डॉक्टर दिलीप झवेरी म्हणून, तो गुजरातींतलो एक व्हडलो कवी आनी मुंबईतलो एक प्रसिद्ध दोतोर, तो आयलो। तो हांवें ताका म्हळें तुका एक गजाल दाखयता, ती म्हणजे हांची लायब्ररी, आनी सबंद लायब्ररी ताणें भोवन पळयली आनी म्हळें की अशी लायब्ररी आपणें भारतांत पळोवना, आनी हेर कडेनूय क्वचितूच आड वादूंच अशे तरेची लायब्ररी दिसता। आता तुमकां खबर आसात की ही लायब्ररी 1832 सुरू जाली। एशियाटीक लायब्ररी 1804, म्हणजे एशियाटीक लायब्ररीच्या थोडे आमी फाटल्यान आसा। अशा तरेची लायब्ररी सुरू करपा फाटल्यान एक सरकाराची, त्या काळच्या सरकाराची एक नदर दिसता, ती खूप महत्वाची। ह्या पुस्तकांत तुमकां सुरवात कशी जाली, ताच्या फाटली कारणां कितें, आनी ती कशी वाडत गेली काळा प्रमाण हाचो एक ग्राफ तुमकां मेळटा। त्या खातीर तांणी खूब संशोधन केलां हें लक्षांत येता। वेगळे वेगळे जे पोर्तारी जाका म्हणटाले, म्हणजे गव्हर्मेंट ऑर्डर्स, त्यो सगळ्यो सोदून काडून कितले सिस्टमॅटीक तरेन ह्या सबंद लायब्ररीची बांदावळ तांणी केल्या। बजेट, एका वेळाचेर बजेट 2500 रुपया आशिल्ले। त्या 2500 सगळे तरेचो स्टाफाचो खर्च, कितलो स्टाफ पळयता, एक क्युरेटर, एक लायब्ररीयन, 2 क्लार्क, एक पोर्तेर म्हणजे वॉचमॅन, एक सर्वेंट, अशा तरेची त्याच्या वेळेची बांदावळ आसा। तें जर पळयत
आज ते तुम्ही तुलना करून पळयात की तेन्नाचे चित्र आनी आतांचे चित्र कितलें बदललां. तेन्ना पुस्तकां थोडी आशिल्ली आनी पुस्तकां घरा व्हरपाक मेळनाशिल्ली. ते थंय बसूनच ती पुस्तकां वाचपाची आसताली. दुसरें, लायब्ररीची पयली बिल्डींग खंय आशिल्ली. तुमकां जशें म्हळें की ह्या पुस्तकाच्या पयल्याच पानाचेर तो फोटो जो दिसता तो उ हेराल्दाच्या अंकार आयिल्लो असो पयलो काय दुसरो अंक ते तांणी तसोच छापला. आज तुमी थंय वचून जर पळोवशात जाल्यार तुमकां ती बिल्डींग तशी आसा पूण भोंवतण सगळी बदलल्या. कळपाक सुद्दां ताका लागून ह्या पुस्तकाचें मोल आनीक वाडटा. जितली वर्सां वतली तितली ह्या पुस्तकाचें मोल, द व्हॅल्यू ऑफ दीस बूक वील गो ऑन इन्क्रीजिंग. दुसरें, हे फक्त सेंट्रल लायब्ररीचेच संबंदानूच पुस्तक न्ही तर गोंयांत जी लायब्ररीची चळवळ मुवमेंट जो जालो ताचो ताचो इतिहास तुमकां मेळटा. ही सरकारी लायब्ररी पूण खाजगी लोकांनी असो फुडाकार घेवन लायब्ररी सुरू केल्यो. तातूंतली एक पणजेंत मळ्यांत एक लायब्ररी आसा, महालक्ष्मी लायब्ररी म्हणून. ती 1907 सुरू जाल्ली. ताज्या उपरांत आयली सरस्वती मंदिर ताजी लायब्ररी, वा आमच्या मडगांवांत आतां गोमंत विद्यानिकेतन म्हणटा ताजी लायब्ररी. अश्यो ह्यो एक कांय म्हत्वाच्यो लायब्रऱ्यो ज्यो लोकांनी आपल्या बोल्सांतले पयशे काडून केल्ले. कांय नांवां म्हाका हांगा मुद्दाम घेन दिसता जे तांणी काम सुद्दां केलें कसलीच अपेक्षा धरिनासतना. सरस्वती मंदिरांत एक जेन्ना सुरू जालें तेन्ना पणजेन एक दोतोर बुलबुल साखळदणो म्हण आशिल्लो. तो आपली प्रॅक्टीस फाटल्यान दवरून तो चडसो सरस्वती मंदिरांत काम करतालो. केन्नाच ताणें आपल्याक अमको पगार कितें अशें केलें ना. तेजें कारण अशें की लोकांनी वाचचें, लोक एक लोकां मदीं एक गिन्यान येवचें अशा तरेचे तांचो एक हेतू आशिल्लो. अपेक्षा केन्नाच धरली ना. अर्थात तेन्नाचो काळ वेगळो आशिल्लो. तुमी आयच्या परिस्थितीन तें लागू जायना. आज कोणूच अशा तरेचें काम करूंक शकना ही गजाल तितलीच खरी. आज सरकाराचें पाठबळ खूब मेळटा अशा तरेचे लायब्ररी. सबंद खंय खंय ह्यो लायब्ररी आशिल्ल्यो, साद्या वाळपय सारक्या शारांत ज्यो कांय लायब्ररी आशिल्ल्यो ताचो उल्लेख तुमकां मेळटा. थोडेशें एक विशयांतर पूण हाकाच जोडून आमच्या गोंयकारांनी ह्या मळाचेर खूब काम केल्लें आसा आनी तांणी नामनां जोडिल्लीं आसा. दोन तीन नांवां म्हाका मुद्दाम हांगा घेन दिसता. एक सिक्वेरा म्हणून आशिल्लें, जें पयलें नांव म्हाका लक्षांत ना. ब्रिटीश कावन्सिलान 2 आमचे गोंयकार आशिल्ले, एक सिक्वेरा आनी दुसरे सुमंत काकोडकर म्हणून. आनी त्याच बरोबर एक मनोहर मडेरकार हे ब्रिटीश कावन्सिलान काम करी. लायब्ररीन म्हणटा तो फक्त पुस्तकां इश्यू करपी आनी परत घेवपी अशें नासता. लायब्ररीना कडेन आनी कितल्योश्योच गजाली आसात. तो ही शूड बी ए गूड गायड टू अ रिसर्चर. खंयचो विशय सांगलो की ताका खंयचें पुस्तक जाय पडटलें हें ताका खबर आसूंक जाय. आनी बरें लायब्ररीन सदांच हो तसोच आसता. मनोहर मडेरकार हो खंयचोय विशय जर ताका सांगलो की म्हाका अमके अमके विशयाचेर एक पेपर बरोवंक जाय, म्हाका थिसीस म्हजें काम चल्लां जाल्यार तो बरोबर ती पुस्तकां काडून ताका दितालो. हें म्हाका मुद्दाम हांगा सांगूंक दिसता की अशा तरेचे कांय गोंयकार आमचे कडेन जावन गेले. सुमंत काकोडकार हांचो आनी म्हजो असोच संबंद हांव तुमकां सांगता की कितले बारीकसाणी पुस्तकाच्यो तांचे कडेन आशिल्ल्यो. एक
हो जोक न्ही पूण खरी घडिल्ली गजाल जे लायब्ररीनाकडे एक एकदां आमी पुस्तकाची नांवां पळयता आनी त्या प्रमाणे क्लासिफिकेशन करता. एकलो मनीस एका कॉलेजीच्या लायब्ररीन गेलो आनी ताणें म्हळें म्हाका रोजीस इन डिसेंबर हें पुस्तक जाय बाय MC छगला. तर तो लायब्ररीन गेलो मालो हें पुस्तक आमचे कडेन ना. तुका कशें ना आसूंक जाय. तो जो मेन लायब्ररीन आशिल्लो तो म्हणलो हें पुस्तक आसा अशें म्हाका आपल्याक खबर आसा. निमाणें सोदता सोदता तें पुस्तक खंय आशिल्लें तर बॉटनीच्या त्या कॅटेगरीन तें पुस्तक गेल्लें. तर तें हाका विचारलें आनी ताणें म्हणलें हें बॉटनीन कशें गेलें तें बिकॉज इट इज रोज आशिल्लें. रोजीस म्हणजे जी गुलाबां डिसेंबरांत फुलता म्हणून आपणें तें काडलें आनी बॉटनीच्या म्हणजे सांगपाचो हेतू असो की लायब्ररीन हो यू शूड बी गुड गायड टू द रिसर्चर. निमाणे कडेन ह्या लायब्ररीचो आनी म्हजो खूब वर्सांचो संबंद जो ह्या बायन सांगलें. 15 रुपया तेन्ना लायफ मेंबरशीप आशिल्ली. तेन्ना 15 रुपया म्हळ्यार खूब दिसतालें. म्हाका खंयच्या तरी एक बक्षीस मेळिल्लें 50 रुपयाचें. तातूंतले 15 रुपया हांवें त्या मेंबरशीप जावपाक हांवें घालें आनी अशे तरेन म्हजो आनी ह्या सेंट्रल लायब्ररीचो वेगळ्या अर्थान एक संबंद आयलो आनी जो अजून पर्यंत आसा. खूब लोक म्हाका विचारतात तूं आतां रिटायर जालो तुजो वेळ कसो वता. हांव तांकां सांगता जो मेरेन सेंट्रल लायब्ररी आसा तो पर्यंत वेळ कसो वतलो हो प्रश्नूच येना. पुस्तकां म्हणटा ती खरी तुमचे गुरू तुमचे गायड. हें तुमकां जर समजत जाल्यार तुमचे जिवीत हें सुखी आनी समाधान जातलें. कसलेय तरेचो प्रसंग तुमचेर आयलो जाल्यार तुमी ताका तोंड दिवंक शकतले. हें तें सुंदर पुस्तक बरोवन ह्या बायन आमच्या सगळ्यांचेर खूब मोठे उपकार केल्या. लायब्ररीनाचेरूच न्हय तर जो मनीस गोंयच्या इतिहासा संबंदी अभ्यास करता, गोंयच्या समाजशास्त्रा संबंधी अभ्यास करता, ताका खूब कितें एक स्टोर हाऊस अ ट्रेजर हाऊस अशे तरेचे हें पुस्तक आसा. आनी ही लायब्ररी ही खुबश्या नदरेन युनीक. आमची ज्यो ओल्ड पोन्न्यो फायली ज्यो आसा पेपराच्यो त्यो पेपराच्यो फायलींतल्यान जर वचत जाल्यार गोंयच्या समाजाचे चित्र तुमच्या दोळ्या मुखार येतलें. चड करून प्री रिव्होल्युशन पिरियड. वायट एकूच दिसता की आमकां आज पुर्तुगेज येना. पुर्तुगेज जर आयिल्ली जाल्यार ताजो आमकां सगळ्यांक खूब व्हडलो फायदो जावपाचो. ह्या प्रसंगाचेर उलोवपा खातीर म्हाका मुजरत आपयलो ते खातीर हांव आमचे कालूश बाबाचे उपकार मानता. तशेंच किया बायचे हांव उपकार मानतात. आनी तुमी सगळे म्हजें उलोवप थोडेशें लांबिल्लें शांतपणान आयकून घेतलें